उसकुसाचे करेने आमच्या देवा आमच्या अंधस्मनाचे बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. ओ रक्त आणि उदका आमकां एका कुदीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवताले हांव तुजेर पातयेता. ओ रक्त आणि उदका आमकां एका कुदीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवताली हांव तुजेर पातयेता. ओ रक्त आणि उदका आमकां एका कुदीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवताली हांव तुजेर पातयेता. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यान बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडदो नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोजतायस ओस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यंत बरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सतमंथन देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सौम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आमकां मोरेथान जल्मलो, पोस पिलाता खाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिल्लो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो, स्वर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकसार पातकांचे भोगसणे कुडीचे पुनर्जीवणपण सासणाचे जिवीत. आमेन. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोवमोगाळ पुत्राची आनी आमच्या दोनया सरोंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या भोग दुखेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोग दुखेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोग दुखेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोग दुखेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोग दुखेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोग दुखेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोग दुखेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोग दुखेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोग दुखेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोग दुखेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा पवित्र सर पदवेदारा पवित्र मोन्नावी, पवित्र देवा पवित्र सर पदवेदारा पवित्र मोन्नावी, पवित्र देवा पवित्र सर पदवेदारा पवित्र मोन्नावी. आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोवमोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सरोंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस
बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोरपदवेदारा, पवित्र मोन्नावीन, पवित्र देवा, पवित्र सोरपदवेदारा, पवित्र मोन्नावीन, पवित्र देवा, पवित्र सोरपदवेदारा, पवित्र मोन्नावीन, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या भोवमोगाळ पुत्राची आनी आमच्या दोनया सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोरपदवेदारा, पवित्र मोन्नावीन, पवित्र देवा, पवित्र सोरपदवेदारा, पवित्र मोन्नावीन, पवित्र देवा, पवित्र सोरपदवेदारा, पवित्र मोन्नावीन, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या भोवमोगाळ पुत्राची आनी आमच्या दोनया सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोरपदवेदारा, पवित्र मोन्नावीन, पवित्र देवा, पवित्र सोरपदवेदारा, पवित्र मोन्नावीन, पवित्र देवा, पवित्र सोरपदवेदारा, पवित्र मोन्नावीन, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या भोवमोगाळ पुत्राची आनी आमच्या दोनया सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर.
जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोवदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोरपदवेदारा, पवित्र मोनावीन, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोरपदवेदारा, पवित्र मोनावीन, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोरपदवेदारा, पवित्र मोनावीन, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. पवित्रात्म्या, पवित्रात्म्या, ये पवित्रात्म्या, ये मोजा आत्म्या, मोज्या आत्म्या, गे मोजे जिवी, मोजे जिवी, कोर माका दादू, म्हाका दादूस, दिवन आत्मा आत्मा पवित्र, संसारान ना म्हाका आदार. मुनीस आंगा जाल्यात पिड्या, ये मूड मागता मोज्या दारा, दी मूड म्हाका नवो संसार. ये मोज्या आत्म्या, मोज्या आत्म्या, गे मोजे जिवी, मोजे जिवी, कोर म्हाका दादू, म्हाका दादूस, दिवन आत्मा आत्मा पवित्र. केन्नाच म्हाका सांडी नाका, पातकान म्हाका सोडी नाका.